नका रे रे बाबा त्याच्या मागे घ्या रे. गोविंद बाब 22 दीस काबार जाले आनी आयज फास्ट एंड करता तर आनी एक दीस उरला. एक दिसा उपरांत तुमकां बरी खबर मेळटली अशें तुमकां दिसता? हय न्ही अशें आमी म्हणचे न्हू की आनी 3 दीस उरला कित्याक इट मे कंटिन्यू डिपेंड ऑन कितें टर्म्स कशे येता तेजेर आसा सगळें अवलंबून. पूण आयज ह्यो 22वो दीस आमी आतां हें करतना समापन करतना इतकें सांगूशें दिसता म्हाका की आयज आयतार आनी खुबशे अनेक गांवांच्या आमच्या गाकुवीचे आमचे जे कमिटीचे मेंबर जे आसात ऑल गोवा तेजे चडशे आमचे सगळे जे मेंबर जे आसा एक्झिक्युटीव कमिटीचे ते जर येयले तेंचे बरोबर बाकीचे हे येयल्ले आनी मागीर कोडार मागीर मेळावलीचे कळ्ळें मागीर आमचे तालिगांवचे व्हडशे हांगासरले वडशेल म्हण मागीर दोनापावल म्हण हांगासरले बी सगळे लोक आयल्यात आनी दिसान दीस आमचो हें जो आसा तो वाडत आसा कळ्ळें म्हणजे सपोर्ट तुमी फुडें वता आमी तुमच्या बरोबर आसा. मी अशें सांगता की हांव की हो जो मुवमेंट आसा तो आतां फक्त चिखलकाराचो उरचेना हो सगळ्या गोंयकाराचो मुवमेंट जातलो अशी आमकां आशा आसा. तर आयज हें सगळें आयज समारोप करतना एक गोश्ट जी आसा एक बरी गजाल अशी हें करची पडटा ती नमूद कितें करची पडटा. आयज पयर आमकां CM आमचे कडेन अशें उलयलो म्हणजे आमचे हें कंडिशन आसली तेजेर तो उलयलो आनी आयज वेटलँड बर्ड डे म्हणजे आमच्या तळ्याचेर बी हें आसा पक्षी बी येता पळय काय सगळी शेवणी येता आनी कितें तेंचो आयज दीस हें करपाचो खंयचे खंयचे पक्षी येता ते पळोवपाचो आनी तेजें हें करून दवरप डॉक्युमेंटेशन बी करून दवरपाचें कळ्ळें न्ही फोटो काडून दवरपाचें हें करपाचें सगळें असो आयज दीस जातलो कांपालार. आनी त्या कांपालार आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे थंय चीफ गेस्ट आसले. आज तेणें एक बरो स्टेटमेंट केला की आमचें सरकार जें आसा म्हणजे जी आमच्या भगवान बिरसा मुंडाची जी मागणी आसली कितें म्हणून जल जंगल आनी जमीन राखपाची आमी सगळ्यांनी म्हणजे ही जर राखली जरच जाल्यार म्हणजे ह्या आदिवासींक राखलो जाल्यार जग राखलें वयतलें कळ्ळें न्ही. द वर्ल्ड वील सर्वायव अशा प्रकारचो जो पळय तेजो नारो आसलो ताका आयज हेणी आमच्या मुख्यमंत्र्यान कितें दिलें सांग पळया हें दिलें पाठिंबो दिलो. अशें समजुया की आमी तेतूनच पडटा न्ही आतां. आमचें जल आसा हांगासर तळें आसा जमीन आसा आनी जंगल आसा तो जर म्हणटा आपूण ते आपले सरकार आसा ते प्रोटेक्ट करपाचो आमच्या पासून आयज पासून सुरवात कर बरोबर. आतां आमी फाल्यां मेळपाचें फाल्यां परवा जेन्ना मेळपाचें आसा अशें सांग दिलो तुमकां न्याय कित्याक कालूच आपूण उलयल्लो आनी ह्या न्यायाची सुरवात जी आसा कळ्ळें न्ही वर्डीक जो आसा तो आपूण हेज्या पासून सुरवात करता टिबलच्या तळ्या पासून सुरवात करता बरोबर आसा काय ना. हेज्या पासून तूं हें कर न्ही सुरू कर न्ही घोशणा केलीच तुवें. दुसरी एक मातशी वायट गजाल कित्याक ह्या मनशाचेर आमचो विश्वास ना कोण आमचो बाब रोहन खंवटो तेज्या बरोबर तेजो एक स्टेटमेंट आसा तो खंय आतां न्ही हें टुरिजम जें आसा टुरिजम कळ्ळें न्हू टुरिजम आसा तें खंय ग्रामीण भागांत व्हरतलो खंय बरी गजाल येते हो आमचो ग्रामीण भाग. आतां तुमी आमचेर गांवच्या लोकांचेर कितें स्टेटमेंट केला तेणी म्हाजेर कितें स्टेटमेंट केला म्हाका तो अर्दी प्रॉपर्टी दिवपाक तयार आसा हांवें हें दाखयलें जालें कळ्ळें न्हू. मागीर उरता ती कांय आसा ती जागा आसा तो हेका पत्रकारांकूय दिवपाक रेडी आसा कारण ते बावडे सगळे आमी जें कितें उलयता तें सगळें ते कॅरी करता म्हणून तांकांय बक्षिसी अशी बरोबर. पूण म्हाज्या हितून
हो जो पळय तो ग्रामीण भागाचो पळय तो हे करता आपूण टुरिजम थंय व्हरतलो म्हणून सत्यानाश करून उडयतो सत्यानाश सारकें अजय ह्या मनशाक आमी टॅकल करता आसतना सांबाळून करचें पडटलें म्हणजे एक हांव पळयता एके सायडीन हेजो सीएमाचो स्टेटमेंट कळ्ळें न्ही आनी हो दुसरे सायडीन कितें आमच्या गांवांनी वचून खंय तो टुरिस्टांक थंय हांगासर हाडटलो आनी हे करतलो बरें करतलो खंय म्हणजे आमचे आमील बी पिवयतलो तेंकां कळ्ळें न्हू टुरिस्टांक अशें तेजें हें आसतलें आतां तो लागला आतां येयल्या बरोबर आतां जुनाच्या म्हयन्यान तो कितें करतलो नांगर आपूण हे शेत काम हें करता म्हणून कितें नांगरता म्हणून तो फोटो घालतलो कळ्ळें न्ही एका दिसाचो शेतकार तो कळ्ळें न्ही एका दिसाचो एक ते 5 मिनटाचो शेतकार तो 5 मिनटाचो सो सांगपाचें कशें आसा खूब बरें दिसलें सगळीं आयज खूब थकलेले आसा आनी म्हाका दिसता हो जो मेसेज आसा फक्त खास मुख्यमंत्र्याक की ही जी हें आसा हे बऱ्या कामाची जल जंगल आनी जमीन साबार करपाची ही आमच्या चिंबलकारांच्या हेज्या पासून तुवें सुरवात करची बाबा आणि गोविंद बाब तुम्ही म्हणल्या पळय ते ट्युरिझम मिनिस्टराचो स्टेटमेंट आहा पळय तो तेणे ऑलरेडी जी पळय वेळो आहा तिंगा ऑलरेडी काबार केलेलें आतां हे ग्रामीण पळय कितें आहा ग्रामीण आतां आमचें उरलेलें आमचें दायज हय गांवगिऱ्या वाठार गोंयकारांचें दायज तर एक नजर आतां हेजेरूय घालप हें बुरी नजर म्हणत बरी जालीच मरे तेजी विकाळी नजरूच विकाळी आसा ह्या मनशाची कळ्ळें न्हू हितून तो हे ना कितें नासता साफ मनान येना भितर तेज्या हितून काळजान मरे कितें कितें हें भरलेलें आसा वीक भरलेलें आसा कळ्ळें म्हणून म्हटलां कितें हांवें की जें केलां न्हू तो तेंच्या पुर्वजांची लिगसी आसा तो फुडें व्हरता जें कितें आमच्या हेणी कितें कितें राखून दवरलेलें मागीर न्हू तेंच्या पासून ह्या दरोडेकोरा पासून कळ्ळें न्ही आनी हे जो तेजो वंशज जो आसा पळय काय न्हू हो आतां उरिल्लो दरोडो जो आसा पळय काय काबार करता गोविंद बाबू हे कितें जाता सोमार तेणे आनी मंगळार म्हणून तुमकां सांगता म्हणा तुमकां कितें आफयतलें तें तुमकां कशें कितें तेंकां आफोवचें पडटलें न्ही आमकां तुमकां आफयतलें हें धाडचेंच पडटलें निमंत्रण धाडचेंच पडटलें कळ्ळें न्ही धाडचेंच पडटलें नाजाल्यार तें तुमचे सोबे माजार तें फोट जातलें न्ही बरोबर काय न्ही सगळें आमचे प्रेस मिडिया आसा लोकांनी सगळ्यांनी हें केल्लें आसा 2 दिसां भितर आपूण तो काडटा म्हणून तेजे भितर तें फट जातलें अजून पासून कितें येयलां तुमकां तेंचे कडच्यान अजून कांय ना सो तुमी पूण तें कितें आसा एखाद्या टायमार म्हणजे 1-2 वरां आदीं कळयता ते हें करता गव्हर्मेंटाचें हें कळ्ळें न्हू गोविंद बाबू आनी एक विचारता तुका की सीएमान एक बरें सांगलां म्हणजे कितें आतां ह्यान फुडें तुमचे हे प्लेसीस जर कितेंय करतलो जाल्यार तुमकां विचारल्या शिवाय आपूण फुडें वयचें ना म्हणून सांगलें कशें पळयता तुमी बाबा कशें जालें जाणा मरे हें पयलीं कितें आतां तुमी भितर आतां गेट जर ओपन जर केली न्हू कितें कितें नुकसान केलां तें तुमकां भितर कळटलें बाबा हें कितें तुमी म्हणजे उलटो प्रवाह म्हणजे कितें म्हणटा आदी कळस आनी मग पांय कित्याक घालता आदी कळस म्हणजे कितें जाणा तूं पयलो आल्तार जो पयलीं हें करता ते कळ्ळें न्ही आनी मागीर फावंडेशन घालता बरोबर काय न्हू ती बरी गजाल अरे हे तें व्हडलें विद्वान हें मरे कित्या खातीर तसलें करपाक जाय तुमकां आतां आमचो सगळो जे स्टे आसतना तेंच्यांनी जे पळय तें सगळें डिस्ट्रक्शन केलें इरिपेरेबल लॉस न्ही तो आमकां बरोबर न्ही म्हणजे एक्सकावेटिंग द अर्थ आनी हें तें जवळ जवळ आतां 3 मिटर सुमार तेंच्यांनी तो सगळें हें केल्लें आसा एक्सकावेशन केल्लें आसा हें न्हू गोविंद बाब आयज आमी भितर गेले पळय तेन्ना आमी पळयलें की थिंगा एक वाव आहा हय थिंगा एक वाव आहा आनी तो वाव आहा पळय ते आख्खो फूल हेजो भाटाराचो जो हें पडटा उदक पडटा हय तें उदक पडटा पळय तें वावांतल्यान सारकें हितून वयता हय सकयल वयता सो तुका दिसना हें आतां सीएमान तें पळोवचें पडटलें म्हणून बाबा हे भाशेन तें बांदलेलें आहा म्हणून बाब मानवेल तुका एक सांगता न्ही हांव सीएम अथवा इवन हो रोहन खंवटो जो आसा अथवा जे कोण इन्क्लुडींग WRD मिनिस्टर फक्त हांव ते बाबा आमचो कोण आसलो आमचो MLA पयलीं आसलो न्हू टॉनी फेर्नांडीस टॉच येयलो तो बावडो येयल्लो आनी पावसकर येयल्लो येयलो. कळ्ळें न्ही आनी खंयच्याच ऑफिसरान आसा न्हू ह्या तळ्याचेर वचून आपली नजर घालूंक ना बाय कोणी घालूंक ना ह्या दोगां मनशांनी आसा दोगूच मनीस आसाय तेंच्यांनी म्हणजे तेंची खरी परिस्थिती कितें आसा ती पळयल्ली आसा म्हणजे तर मागीर हितून मागीर तो हें जालो कोण तो आमचो पावसकर आसा तो पूण म्हाका अशें आसली तेणी बरे तरेन बावड्यान तें सगळो सिरियसली तेन्ना हें केल्लो कळ्ळें न्ही इवन आमच्या टॉणीन जें कितें हें केलां पळय काय न्हू तें कितेंय जावं तो टॉणी कळ्ळें न्ही पूण टॉणीन जें पळय आमकां कंट्रिब्युशन त्या कंट्रिब्यूट केलां हेजें तळें हें करपा खातीर त्या वेळार सुद्दां आयटी भरपाच्या वेळार खूब बरें कंट्रिब्युशन केल्लें आतां तुमी म्हणलें पळय जेन्ना त्या टायमार येयलें तेणें इन्स्पेक्शन केलें कंटिन्युअस गव्हर्नन्स इट इज अ गव्हर्नमेंट कंटिन्युअस प्रोसेस कित्याक जायना ते कोणाचें
आतां समज सरान हें केलें कोणी पावसकर सरान जेन्ना तें घातलो तेका बाबा नोट घाल आनी हांगासर हें आसा हें फॉलोअप करपाचें कोणाचें काम हो बदामी सारको जो कोण थंय बसलेलो आसलो काय अथवा तेज्या सगळे जे कोण हें आसा इंजिनियर आसा तेंची कामां न्ही ती WRTची अरे मिनिस्टर आसा तो तुका आपलो हें करतलो आनी दितलो न्हू यू हॅव टू एक्झिक्यूट इट यू हॅव नॉट एक्झिक्युटेड इट बरोबर न्ही एक्झिक्यूट तो त्या टायमार समज ते झालेले प्रोजेक्ट हय जाल्यार हो आयज हो हें जाता पळय तो जावचो नासलो ना जावचें नासलो म्हणजे कितें आसा सगळें क्लियर जावपाचें तूं एक म्हणजे आसा कितें आसा एक म्हणजे हांव तुमकां एक तेजें उत्तर दिलां आमची आतां लेक मॅनेजमेंट कमिटी आसा जेचो हांव आतां चेअरमॅन आसा आतां कशें आसा हें जर करतलो जर जाय जाल्यार आमकां लेक मॅनेजमेंट कमिटी वेटलँडाक स्पेशल फंड येता आनी तो वेटलँड ऑथॉरिटी आसा न्हू ते दिता आतां तो जर आमकां आतां जर सँक्शन जर जाता असेल वेटलँड आमी बेगीनच्या बेगीन हें काम सुरू करपाक शकता कळ्ळें न्ही म्हणजे ते वेगळोच बोर्ड न्ही तो कितलो जाता फंड्स कितलो जाता रिलीज तें कितें आसा तें आमी कसो हें दिता तेजेर आसा अवलंबून आसा कितें कितें आमची कामां आसा ती येवन ते इस्टिमेट करतले बाबा तुम्ही रिपोर्ट दिता तुम्ही प्रपोजल धाडटा आमी प्रपोजल धाडटा कळ्ळें न्ही ह्या हितून सगळे बोवाळात मरे बाबा आमी ती आतां मिटींग बी घेवपाक लागला बरें सांगता ऑन द रिकॉर्ड कळ्ळें न्ही खुबशीं आमचे सगळें हें जालें मिटींग ठरयता हें आसा आनी तुमी जाणा तेंचेरूय प्रेशर आसा आयज जर तो आमचो WRT मिनिस्टर जर असो जर स्टेटमेंट करता आमच्या एगेन्स्ट थंयसर ते कितें आसा सरकार करता तें सारकें म्हणून मागीर तेजे ऑफिसर कितें करतले तेजेर आमकां समजूंक शकता बरोबर काय न्हू ते वील कितें तेजी जी लायन ऑफ आर्ग्युमेंट आसा न्ही तीच ते कॅरी घेतले तेच फुडें व्हरतले गोंय बाब एक विचारता तुका की ते दिसा CMान एक हें काडलेलो की NIO आहा तेजून ते हांगासर तुमचे तळे मेळ आहा ती सर्वे करता तेजे पयलीं कित्याक करून आनी आतां कित्याक सांगले NIO बी ते तळे बी सारकें करता हांवें म्हटलं न्ही हय तेच बरो हेचेर बी तो शब्द गाजता नकलामी हिंदुजान बी बरो शब्द गाजता आमचे कडेन नकलामी जाल्ली आसा नकलामी कशी जाल्ली आसा की आमकां सुरवातीक जे आमचे जे आसा ही जागा दाखयली काय ती चड दाखयली म्हणजे चड न्हू आमच्या हक्काची दाखयल्ली पूण मागीर तेणी एमेंडमेंट करून ती कमी दाखयली म्हणजे म्हाजो स्टेटमेंट असो आसा कमी कित्याक दाखयली ती कित्याक तेचो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आहा तो कमी जावचो आनी हांकां चान्स पडटलो म्हणा हें आतां हें करपाक जें कर्म केलां न्हू हें करपाक म्हणून आमी कितें म्हटलं एका CMान कितें म्हटलं बाबा तूं जे कितें NIOचो जो पळय तो रिपोर्ट आसा पळय काय न्हू तूं तो इम्प्लिमेंट कर न्हू बिकॉज इट इज हेची बॉडी न्ही ती कोण NIO म्हटल्या बरोबर तांकां हें आसा सुप्रीम कोर्टाचो हें आसा तांकां डायरेक्टिव्ह आसा हें तुमकां सांगता वेटलँडा बी आसा ती ह्या गव्हर्मेंटान हें करूंक ना इट इज एज पर द डायरेक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शनानुसार हे सगळे आमचे प्रिझर्व उरपाक जाय म्हणून कळ्ळें न्हू हेची दखल आसा ती सुप्रीम कोर्टात घेवन हे मागीर NIOक बी तो पळय तें दिल्लें पळय काय न्हू पावर दिला पळय काय न्हू तें तेंच्या मार्फत दिल्लें आसा हें पॉलिटिकल डिसिजन न्ही हो जो म्हणटा पळय काय न्हू आतां इवन CM सुद्दां म्हणटा पळय काय न्हू आमच्या सरकारान केलें हांव तर म्हणटा की आमी जर बाबा सदांच अजय तूं लक्षांत दवर फुडें स्टेटमेंट बे करता आसतना तांकां कावंटर करता आसतना कोणी गव्हर्मेंटान येवन हांगासर हें करूंक ना तें आमी VMC फॉर्म केली आमी वेटलँडाचो हें जागो दाखोवन दिलो अमकें अमकें आसा म्हणून तेन्ना तुमकां कळ्ळें कित्याक म्हणून हांगा तळें आसा म्हणून तुमकां पयलीं खबर नासलें खबरूच नासलें 1908 सप्लाय करताले तांकां खबर नासलें उठ सूट सांगता म्हाज्या गव्हर्मेंटान केलें न्ही तें म्हाज्या गव्हर्मेंटान केलें तुज्या गव्हर्मेंटान केलां तें आतां कितें हें पाड घातलां तें येवन पळय मरे आतां कितें पाड घातलें तें सो सगळो असो हें आसा तर आमी हें करया फास्ट ब्रेक करया कित्याक चड आदीस जालेला आनी ते उपाशी आहा पूण तुमी मातशें हें करा बाबा मनुएल डॉक्टराक बी मातशें सांगा तुवें बरें एक स्टेटमेंट केला म्हणून सांगा जल जंगल जमीन शेवटकर एक आमच्या तळ्यापासून सुरवात कर शेवटकर आतां तुमकां येता फास्ट ब्रेक मागीर उलय फादर मातशें कितें तें तर आतां फास्ट ब्रेक करतलो फादर युजीक पेरेरा जो तांकां सपोर्टाक येयलो आहा जो गांवचो चिंबलचो गांवचो बिरोंडासान येयलो आहा तो तेज्या खातीर तो फास्ट ब्रेक करतलो आतां
ब्रेक करपाक लागता हे बाबा एक पाच ब्रेक करपाक एक या आसा मातशें आतां उबी रावतली आमी उबी रावता तेन्ना तुमी तो फास्टाचें हें आसा तें घेयात एक हें आसा एक आमचो व्हडलो पर्यावरणाचेर म्हणजे आमची हें सगळें सांबाळपी निसर्ग सांबाळपी सगळें हें करपी डॉक्टर माधव गाडगीळ म्हणून खूब जाणटो मनीस तो हालींच ताका मरण आयलें आनी हें जें कितें आयज आमी पळयता उरलां कितें आमच्या हितून महाराष्ट्रा धरून हो सगळो सह्याद्री बेल्ट जो आसा पळय काय तो सगळो धरून सगळो हे तेज्या खातीर आमचें कितें आसा राखून दिल्लें तो मनीस आयज संवसाराक अंतरलो आनी ताका लागून मातशी एक तुमी उबी रावची आनी 1 मिनीट आमी ताका श्रद्धांजली दिवया कळ्ळें फ्रॉम पुना मरे पुना ताका बाबा शांत वेस्टर्न घाटाचो तो प्रोटेक्टर एक मिनटं राव शांत राहा उलोवं नाका आतां Thank you. It's okay, Rahul. Other way, this way. Today, angle sky is landing now. The father is distributing the drinks.